प्लस आमचो एक्स दोतोरी हांगासर आसा आनी सगळे भाव आनी भयणानो. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सांखळे तशें पळोवंक वचत जाल्यार मॅक्झिमम पॉप्युलेशन सांखळी मतदारसंघात, मये मतदारसंघात, परये मतदारसंघात ह्या सगळ्या पॉप्युलेशन सेंट्रली आसल्या कारणान कॅटर करता. म्हाका दिसता देशांतलें हें पयलें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसतलें. हांव गोंयांतलें न्ही, देशांतलें पयलें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर ज्या जाग्याचेर ऑप्थॅल्मीक ओटी आसा. खंयच्याच कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान ऑप्थॅल्मीक ओटी आसची ना. आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे पुराय म्हणजे इन्क्लुडींग द हेल्थ मिनिस्टर, आमचे बाकीचे सगळे ऑप्थॅल्मीक स्टाफ ज्यांच्यांनी 1200 कॅट्रॅक्ट सर्जरी ह्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम तांच्यांनी कंप्लीट केली. त्या बद्दल खरोखरूच मना पासून त्यांचे खूब खूब अभिनंदन. आज कम्युनिटी हेल्थ सेंटरांत आमी आज म्हणटा तशें आमचे डायलिसीस युनीट सुरवात केलो. आनी डायलिसीस युनीट खरें म्हणजे डायलिसीस युनीट सुरू करप हें खूब जाणांक बरी गजाल अशी दिसता. हांव म्हणटलो इट इज सुरू करचें पडप ही वायट गजाल. सुरू करता ही बरी गजाल आसा, बट सुरू करचें पडप हीच मुळात वायट गजाल आसा. हांव मुद्दामून म्हणजे आयच्या ह्या व्यासपिठा वयल्यान समेस्त गोंयच्या जनतेक आव्हान करता, याद करात ते दीस गेल्या 10 वर्सांच्या पयलीं एकूच गोवा मेडिकल कॉलेजीत डायलिसीस युनीट आशिल्लो. मोजके 8 ते 10 लोकांक दिसाक डायलिसीस घेवचे पडटाले आनी तितकेच लोक इट इज ऑलमोस्ट एट द एज ऑफ आमी जाका म्हणटा की 70 जाल्या उपरांत बीन खंय तरी तांकां डायलिसीस घेवची पडटाली. ताच्या पयलीं कोणाकूच डायलिसीस घेवची पडनासली 70 जाल्या उपरांत. आनी 70 जाल्या उपरांत ते लोक डायलिसीस घेताले. आज प्रत्येक तालुक्यान म्हणजे डायलिसीस युनीट आमकां सुरू करचो पडटा. हांव आतांच विचार करतालो की गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार आयच्या घडीक 230च्या वयर इन्क्लुडींग प्रायवेट मोर दॅन म्हणजे 230 हांव म्हणटा 250 पर्यंत डायलिसीस युनीट आसा. आनी तरी सुद्दां आपलो नंबर लागना म्हणून लोकांची झगडी आहा. म्हाजो नंबर लागना त्या खातीर समेस्त गोंयकारांनी आपलो नंबर केन्नाच येवचो न्हू हाज्या खातीर प्रयत्न करचो. आनी हें सगळें दोतोर म्हणटाली देवाक सांगोया म्हणून. हांव म्हटलें देवाक न्हू मनशांकूच सांगोंक जाय की देवाक सांगोया आनीक पेशंट येयना जाल्यार पुरो म्हणून. हांवें म्हणलें देवाक सांगून कांय फायदो ना, मनशांक सांगपाची गरज आसा. आपलो नंबर केन्नाच डायलिसीस युनिटाच्या नंबराचेर लागचो न्हू हाजो प्रयत्न प्रत्येक गोंयकारान विचार करचो पडटलो. आनी तो जर केलो जाल्यारूच आमी म्हणजे ह्या डायलिसिसा पासून वाचूंक शकतले. कारण तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हणजे ज्या जाग्यार 2 ते 3 डायलिसीस युनीट आशिल्ले त्या जाग्यार 250 डायलिसीस युनीट घालचे पडटा. म्हणजे हेका जबाबदार कोण? बरेचशे फावटी बरेच जाण सरकाराक जबाबदार धरतात. रस्तो पाड आसलेलो सरकार जबाबदार. आनी कितें जाल्यार आतां हांव विचारता डायलिसीस चडशे घेवचे पडटा ताका जबाबदार कोण? म्हणजे आमी स्वातंत्र्यात बींग आयुर्वेदीक डॉक्टर स्वास्थ्य स्वास्थ्य रक्षणम स्वताचें आरोग्य रक्षण करप हें आपल्याचेरूच डिपेंड आसा, दुसऱ्याचेर ना. प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. आमी प्रिवेंट केलें जाल्यार आमकां क्युअर करचें पडचें ना. म्हणून आमी प्रिवेंट करपा खातीर कितें करचें पडटा? म्हाका दिसता आमची वेलनेस क्लिनिकां आमी आमच्या प्रत्येक PHC आनी CHCन आसा आमचो वेलनेस दोतोर आसा. तेज्या कडेन पेशंट 2 वयतात आनी आमच्या OPDन पेशंट 200 आसतात. खरें म्हणजे आपल्याक दुयेंत जावचें न्ही म्हणून कितें करपाक जाय तें पयलीं दोतोराक वचून विचारपाची गरज आसा. तो गायड करता दिनचर्या, ऋतुचर्या म्हणजे तुवें दिसभरांतल्यान कितें करचें, तुवें खंयच्या ऋतूंत कितें खावचें हेजें गायड करता. तेजें जर गायडन्स घेतलें आसत जाल्यार तुका कमी OPDन येवचो पडटलो आनी कमी कॅज्युअलिटी घेवचो पडटलो. पूण लोकांक तें नाका. लोकांक 500च कमी जाल्ले आसा. त्या खातीर जाय त्या पद्दतीत कोणूच दिनचर्या आनी ऋतुचर्या फॉलो करिना. आपलो जो टायम टेबल फॉलो भुरगेय करिना आनी जाणटेय करिना सांगप म्हणजे. कारण पयलीं निदान जाणटे भुरग्यांक सांगताले. आतां स्वताच जाणटे फॉलो न केल्ल्या कारणान ते भुरग्यांक आनी कितें सांगतले. ओके, म्हणून म्हाका दिसता हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार दीस इज एन स्ट्रेस इंड्यूस डायबिटीज. ताच्याच बरोबर इट इज एन हेरिडिटरी म्हणजे जेचे पेरंट्स आसात तांकां जावपी डायबिटीज. आनी आमी अती खावप कितेंची खंयची गोश्ट अती करप आमी म्हणटा की अती मोठ्या प्रमाणांत आमी जे गोड खाता किंवा बाकीचे सगळे खाता आनी व्यायाम कांयच करिना ताजे दुश्परिणाम जे आसा पळय न्ही हे आमच्या शरिराचेर जावपाक लागलेले आसा. एक गजाल लक्षांत लोक कशें घेयना म्हाका कळना की एकदां डायबिटीज जाली आनी जर एकदां किडनी फेल्युअर जाली जाल्यार परत ती रिपेर जावची ना हे लोकांच्या लक्षांत येवपाक जाय. म्हणून विशेश करून जो स्टाफ हांगासर आमचो PHC CHCचो जो स्टाफ आसा तांच्यांनी कंटिन्युअसली डायबिटीक पेशंटाक गायड करप गरजेचें आसा. एक
तुजी वखदां चुकून सुद्दां बंद करूं नाका अनलेस अँड अंटील तुजी शुगर कंप्लीट कंट्रोल येना. चुकून सुद्दां तुजें इन्सुलीन तूं घेवपाचें विसरूं नाका जो पर्यंत तुजी 1-2 दीस जर इन्सुलीन घेतलें ना जाल्यारूय किडनी वचूं शकता तुजी. 2 दीस इन्सुलीन आनी वासर ते जगमर हांव विचारलो म्हणटा तो पिक्चराक गेलो आयज भोंवपाक गेलो आनी आयज इन्सुलीन घेवपाक. हांवें पळयलां कितलेशेच पेशंट जे आहा पळय न्ही हे 2 दीस इन्सुलीन घेयनासतना रावले. एक तर ते कॉलेप्स जाले आनी त्या खातीर तेजी किडनी जी आहा पळय न्ही ती किडनी गेली. रोखडो डायलिसीस शिफ्ट जालो. प्रॉपर तांकां गायड करप हें गरजेचें आसा आनी प्रॉपर कारण लोकांक हाजी नॉलेज ना. लोक इन्सुलीन म्हणजे कसलें तरी एक इनिसांव घेतलेल्या सारकें घेता. लोकांक दिसता इन्सुलिनाचें म्हत्व कितें हें लोकांक आजुनूय कळना. त्या ती सामान्य मनशाक नॉलेज दिवपाचें काम एकदां दोतोरांक कमी वेळ आसता. म्हाका दिसता नर्सींनी सांगपाची गरज आसा. जो कोण इन्सुलीन घेता ताका वेळ पडलो जाल्यार ताका गुळयो दिवपाक वेळ कमी काडा बट सांगपाक वेळ चड काडात. ताका सांगात की इन्सुलीन कितलें म्हत्वाचें आसा आनी इन्सुलीन चुकयलें आनी जर तुजें एकदां शुगर डावन जाली आनी जर किडनी एकदां फेलियर गेली तांकां तेंय कळना की बरेचशे फावटी लोक डायलिसीस म्हणटा बट कितें करता हें कळना. शरिरांतलें पूर्ण रक्त काडून त्या मिशिनान घालता परत तें प्युरिफाय करता आनी परत तुमच्या शरिरान घालता. हें लोकांक खबरूच ना. हेजी लोकांक कल्पनाच ना. हें सांगपाची गरज. लोकांक दिसता बेश्टें डायलिसीस म्हळ्यार काय ना डायलिसीस करून जगतलो आपूण म्हणटा. हे लोकांचें मिसकन्सेप्शन तकलेन आसा हें काडपाची गरज आसा आनी हें जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत तें जावचें ना. म्हणजे सगळे इन्क्लुडींग डॉक्टर्स आनी पॅरामेडिकल स्टाफ नर्सिंग्स हांकां म्हजी सामकी सिन्सियरली रिक्वेस्ट आनी सामकी सिन्सियरली प्रत्येकाक म्हणजे डायलिसिसाचेर पावचो न्हू हाज्या खातीर प्रयत्न करात म्हणून सांगात. एखादो जर डायबिटीक आसत तेणी आपलो रेग्युलर टॅबलेट्स रेग्युलर इन्सुलीन आनी रेग्युलर एक्सरसायज हें म्हत्वाचें आसा. बरेचशे डायबिटीज जाल्ले पेशंट एक्सेप्ट करपाक तयार ना आपल्याक डायबिटीज जाल्या म्हणून. पयलीं एक्सेप्ट करात म्हणून सांगात हय हांव डायबिटीक आसा हें सांगपाक सुरवात करा म्हणून सांग आनी देन तुमी कंट्रोल दवरपाक शकतले. जाल्यारूच आमी म्हाका दिसता आतां हांव म्हणटलो की देव करून आमकां आनीक डायलिसीस युनीट सुरू करचें पडचें न्हू ही देवा कडेन मागणी करुया. पण ती कित्याक आमकां आनीक चड सुरू करपाचें ना. पुरो जालें आतां. म्हणजे हेज्या फुडें जर आनीक सुरू करपाचें जालें म्हणजे ऑलमोस्ट आयज जर पळयत आनी हाज्या फुडें कंटिन्युअसली हे पेशंट वाडयत वचत जाल्यार इट इज मागीर तर आतां दोतोर म्हाका सांगताली मुंबयन बीन घरांनी सुरू केल्या. प्रत्येक जाण आपल्या घरानूच एक मशीन लाय म्हणटलो. ही पाळी येवपाची येयल्ली आसा. म्हणजे घरांत एक 2-2 पेशंट जावपाक लागले. इतकी वायट परिस्थिती येवची न्ही. गोंया सारकेल्या म्हणजे आमी म्हणटा की वेल एड्युकेटेड स्टेट 100% लिटरेट स्टेट आनी वी आर व्हेरी मच कन्सर्न अबाउट अवर हेल्थ. हांव जेन्ना हॅपिनेस इंडेक्साचेर उलयतां तेन्ना हांव सातत्यात लोकांक मुळात म्हणून हांवें म्हटलें की हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता की आपल्या आरोग्याची काळजी ही आपुणूच घेवपाक शकता. सरकार घेवपाक शकना. सरकार गायड करपाक शकता. सरकार सांगपाक शकता आनी सरकारान हें गायड करपा खातीर आमी जर म्हणटा की आमी वेलनेस क्लिनिकाक सुरवात केल्या. आमचे वेलनेस डॉक्टर्स आमच्या PHC CHCनी आसा. आमच्या त्या आयुश हॉस्पिटलान आसा. सगळी कडेन आमचे वेलनेस दोतोर वेगळे बसतात. तांच्या कडेन गायडन्स घेयात. तुमचो डायट कसो आसचो तुमी एक्सरसायज कितें करचो तुमी खावचें कितें हाजेर गायडन्स घेयात. इन्स्टेड ऑफ टेकींग ओन्ली द मेडिसीन आनी बाकीच्या घेवच्या पेक्षा हो गायडन्स घेत आनी रेग्युलर एक्सरसायज करीत जाल्यारूच आमकां ही डायलिसीस युनीट हे कमी जातलें. परत एकदां म्हणजे हांव डॉक्टर शीतल लिंगडे हे आमकां व्हेरी मच सपोर्टीव फॉर द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. हांव पळयता की सातत्यात म्हणजे ते नो डावट म्हणजे ते डायलिसीस युनीट चलयतात. फक्त ते तेज्या पलीकडे तेंचे RG स्टोन हॉस्पिटलच्या वतीन ऑलवेज ते मॅरेथॉन घेतात. दर वर्साक एक मॅरेथॉन घेतात लोकांक धांवपाची संवय लागची म्हणून. लोकांनी कंटिन्युअसली सातत्यात एज अ यंग एजीचेर सुद्दां आमी म्हणटा अर्दे वर धांवपाची आनी पळपाची गरज आसा. कारण सगळ्या जाणांनी आतां कोणूच कसलेंच काम करिना. प्रत्येकाक दिसता आपूण जॉब करता तें व्हडलें काम करता म्हणून. प्रत्येकाक तेंच दिसोंक लागलेलें आसा हांव जॉब करता तो न्हू. आनी जॉब करता तें तुजो काम न्ही. तितूर एक्सरसायज जायना. ओके डे बाय डे सगळ्यांचें वजन हें आपल्या वयोमाना आनी पॅरामिटर्सच्या पेक्षा चड वाडोंक लागलेलें आसा. ताजेर जर कंट्रोल दवरतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता आनी खाण्याचेर कंट्रोल दवरलें जाल्यारूच तें पॉसिबल आसा. म्हाजो परत एकदां समेस्त सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आयच्या डायलिसीस युनिटाच्या उक्तावण करता आसतना सुद्दां हांव सांगता की डॉक्टर लिंगडे आनीक आमकां युनीट घालचेली पाळी येवची न्हू किंवा चड पेशंटूय बी हांगा येवचे आनीक पडचे न्ही इतकीच अपेक्षा करता. आनी डायलिसीस युनिटाचें इनॉग्रेशन जालें आनी समेस्त आसलेल्याच पेशंटांक हाजी नंबर हांगासर लागचे. तांकां जाता तितकी बेगीन बऱ्यो सुविधा आमच्या सांखळेंतल्या हॉस्पिटलान मेळटल्यो. CHCचो पुराय स्टाफ आमचो मेडिकल ऑफिसर हेल्थ ऑफिसर आनी पुराय नर्सींग स्टाफ
हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. बरी सर्विसीस तुमी लोकांक दिता. लोकांनी बी तेंच्या कडेन बरें कॉपरेट करचें. मातसो उशीर जालो म्हणून तापचो न्हू. थोड्याशा लोकांक ती बी संवय आहा की रोखडेच उखलून आपडटात. म्हणजे शेवटी डॉक्टर्स आनी नर्सीस दे आर वर्किंग फॉर 24/7 कंटिन्युअसली ते जॉब करतात. त्या खातीरय बी आपूण पेशन्स दवरपाची गरज आसा. खंयचो येयल्लो पेशंट तांच्या खातीर हो तितकोच इम्पॉर्टंट पेशंट आसता. कोण कोणाक कसलीच गुळी आनी वखद ताका केन्ना त्रास जावपाक जाय म्हणून दिना. ताका बरो करपाकूच दिता. लोकांनी जे तकलेन जे आसा पळय लोकांचे ते काडून घेवपाक जाय की आपल्या पेशंटाक हेंच केलें तेंच केलें. एकूय दोतोर आनी नर्स करचो ना. कारण ताका प्रत्येक पेशंट हो तितकोच इम्पॉर्टंट आसा आनी तितक्याच बऱ्या पद्दतीन ते ट्रीट करीत आसा. हांव परत एकदां सगळ्या लोकांच्या वतीन आमच्या पुराय स्टाफाचे आनी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीसच्या सगळ्या स्टाफाचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you, sir. Before we move ahead,